कळंगूट दुबावीत आस्थापनांक परतून डिसिलिंग केल्ल्यान बोवाळ जाला. कळंगूट ब्लॉक काँग्रेस समितीन कांदोळे पत्रकार परिशद घेवन प्रशासनाचेर थेट प्रश्नचिन्ह उबे केले. दुबावीत आस्थापनांची सील कित्याक काडली? काँग्रेसीन ह्या प्रकरणात पारदर्शकता आनी जापसालदारकीची मागणी केल्या. तशेंच गोंयकारांक वेगळो कायदो आनी भायल्यांक दुसरो कायदो व्हय? गोंयकारांक फक्त तारीख पे तारीख कित्याक? आमदार फक्त पत्रांच बरोवपाक उरला काय कितें? तिडकल्ले काँग्रेस फुडारी जाप मागतात. आमी ह्यो पळय कलंगूट गांवान हे जे इलिगल एक्टिविटीज, जावं ते टावट्साचे, डान्स बाराचे, स्पा आनी मसाज पार्लर्स, हेजो आमच्यांनी इशू घेवन आमच्यांनी उल्लेख केल्लो 15 तारखेर जुलायच्या. आनी थिंगासान मागीर आमी कलंगूट पुलीस स्टेशनाचेर 12 ऑगस्टाचेर आमच्यांनी एक रेप्रेझेंटेशन दिल्लें. रोखडेच 18 तारखेर आमचो आमदार आहा पळय, तेणें लेटरी बरोवपाक चालू केलें की हे पळय कलंगूटान पळय चलता, जावं ते बागा, कलंगूट, आरपोरा, कानोये ह्या वाठारान पळय इल्लिगल मसाज पार्लर्स आनी डान्स बार्स आहा पळय, ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें. आनी बरी गजाल, तेणें ते लेटरी बरोवपाक चालू केलें आनी खूंय तरी कलंगूट पंचायतीन एक एक्शन घेवन थोडे डान्स बारां आनी कितें डुबियस एस्टॅब्लिशमेंट्स आहा पळय, तेका सील करपाचें काम चालू केलें. आतां आमच्या हातीक एक डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचे एक ऑर्डर मेवला. This order is of one Mister Kumar. पळया, यो वचोन 21 तारखेर 3क पंचायत एक ऑर्डर काडटा की आमी वचोन हे एस्टॅब्लिशमेंट आहा पळय ते सील करचे. आतां रोखडेच सेम डे, म्हणल्यार इतले एफिशियंट आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायत आहा पळय, त्याच दिसा हे डिसिलिंगाचे ऑर्डर दिता. On the basis of the panchayat order, same day director of panchayat. म्हटल्यार इतली एफिशियंट केन्ना आमच्यांनी कोण गोंयकाराक उलयता पळय ते पळोवंक ना की म्हाजें काम जालें रे, एका दिसा भितर म्हाजे डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन काम केलें म्हणून. मात हे कुमाराक आनी हे उरलेले यादव आनी शर्मा आनी वर्मा आहा पळय, हेंकां ते एकूच दिसान रिलीफ मेवता. शेंकड्यांनी आमचे गोंयकार पादिशेर आहा, डेटीचेर डेट घेता ते डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन आनी हे पळय भायले आहा पळय, तेंकां रिलीफ मेवता. आमचे कालांगूट गांवान, सांगता तुका, कितलेशेच गोंयकार बिझनस चलयता, तेंचेर डिमॉलिशन ऑर्डर मारलेली आहा, तेंचे बिझनस उडयलेले आहा बॉन्ड करून, तेंचे रेस्टॉरंट कापून उडयलेले आहा बिचार. म्हणल्यार गोंयकाराक रूल सेपरेट आनी भायल्यांक रूल सेपरेट आहा जाल्यार आमकां सांगचें गव्हर्मेंटान. आनी आमदाराक आमचो क्वेश्चन आहा की आमदार म्हणटा की आपूण लेटर बरयता, I am against this, बरी गजाल, but you at the same time you are in the same government. तुजोच गव्हर्मेंट तो जे हे ऑर्डरी काडटा पळय डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचे डिसिलिंगाचे. म्हणल्यार तुमचोच सरकार, तूं त्या सरकारान आहाय जाल्यार तुजें चोलना थिंगासर? तूं फकत लेटरी बरोवपाक उरलाय थिंगा? ह्यो क्वेश्चन म्हाका पडटा. आमचो आमदार तो.